हॅलो. श्वेत गो. हांव गो. हं. आणि आयक ना, थांब हांव स्पिकरार दवरना. हय. आनी कितें बरें कितें हाडलें आज मासली? कितें मोरी हाडिली आनी सुंगटां? काल कितें करंट आज बुधवारा वयता म्हण सांगताल तूं. कालच हाडलें. कालच कितें कितें मासली हाडले काल? बांगडे. बांगडे आनी सुंगटां, कोंडी आनी मोरी. हांव मुगो आज गेल्लें हें करूंक, मासली हाडूंक. इसवण आनी ताल्ले मेळ्ळे म्हाका. बरें आशिल्लें इसवण, व्हड आशिल्लो तेजे कडेन. बरें खूश जालें हांव मासली पळोवन आज. पयलीं दुसरे कडेन वयतालें आमी. अचानक एक दीस तें दुकान दुसरें पयलीं वयचें दुकानांत घुसलीं आमी. पळयल्यार तो खूब नमने वेरायटी मासली हाडिल्लो. मागीर तें पळोवन खूश जालें. खूश जावन मागीर हांव न्ही आज मस्त मासली घेवन येलें आनी ताजी आशिल्ली. आंबट बी बरें जालें, थीक आंबूस. आनी कितें होदोळ कट जालो न्ही फोन सकाळीं. हे गो कितें म्हणटालें तुका, तूं विडियो करता न्ही यूट्यूबात, तुका कशे व्ह्यूज येतात, लोक सबस्क्रायब करता? गो आमगेले कोंकणी उलोवचे लोक सबस्क्रायब करनात, लायक बी करनात. तूं बेजार येयला म्हणटालें न्ही विडियो करून. म्हाका तशें जवं जालां. पळयता आनी थोडे दीस घान पळयता कितें जाता म्हण. पळोवया न्ही. तूं बी ट्राय कर सोडनाका. एक वर्सभर ट्राय करून पळोवया मागीर कशें जाता सांगता. फाल्यां परतून हांव तुका कॉल करता, कळ्ळें? बरें तर आयज फाल्यां करता. बरें तर दवरता. अरे विडियो ऑन उरलो.